ओके बरं बाबा आज म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येयलो कित्याक खातीर आम्ही नमस्कार प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि डिजिटल मिडिया तुमकां येवकार दिता देव बरें करूं म्हणटा तुमचें आमी एज अ म्हापशेकार हे नात्यार पयर रातची म्हापसा मार्केटान चोरी जाली आनी चोरी जावन मागीर हेज्या उपरांत मागीर पोलिसां कडेन काल खूब जाण येयले पोलिसांनी थोडें इन्वेस्टिगेशन केलें चालू आसा आनी काल मर्डरूय जाल्ले तेतूनय पुलीस बिजी उरले आनी तेज्या उपरांत खूब घडामोडी घडल्यो आनी हे म्हापशान हे चालूच आसा चोरी जावप चालूच आसा म्हणून आमी आमचो साहेब जो आसा हांगा PI साहेबाक मेळ्ळो आनी ताका आनीक मेमोरेंडम दिला आनी तेतून आमी कितें म्हटलां की ते म्हापसा मार्केट जे आसले पोर्तुगीज काळान बांदलेले तेन्ना पोर्तुगीज काळान बांदलेले आसतना तेन्ना बरें प्लॅनिंग आसलें आनी त्या हेज्या प्रमाणे प्लॅनिंगा प्रमाणे आमचें मार्केट तेन्ना पोर्तुगीज काळान ते बरें सुरळीत चालू आसल्यो तेन्ना पुलीस जेन्ना आसले पुर्तुगीज टायमाचेर तेन्ना अशी चोरी जायनासल्यो तेजे उपरांत जे मार्केटाची आयची रुपरेशा जी आसा नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन मदीं बारीक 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 शॉपां घातली आनी लोकांक धंदो थोड्यांक वाडोवन दिलो तेज्या उपरांत म्हापसा मुन्सिपाल्टीन आनी शॉपां घातली आतां तुमी पयला आसलेली वयर बांदून दवरलेली आसा तेजेर आयज म्हापसा मुन्सिपाल्टीची नजरूय ना कांय ना जे कंडिशन जे कॅमेराचे म्हापशान जे आसा जसो गोंयचो आमचो चीफ ऑफिसर म्हापसा मुन्सिपाल्टीच्या एअर कंडिशनान बसता आनी कंडिशन ऑफ कॅमेरा आनी आमच्या म्हापशेच्या MLAचे एअर कंडिशन ऑफिस वयर तो हेतूनच चालू आसा ते नालगोडापूच चालू आसा हे आतां पळोवंक गेले जाल्यार हेतून जे आयज म्हापसा मार्केटान जे म्युनिसिपल कावन्सिलाची जी कमिटी जी आहा बसलेली आसा तेंच्यांनी हांगा शॉपां अशी कितली घालपाक दिली आनी बसपाक जागो नासतना त्या मनशांनी बसयता कसो म्हणून आयज हांवें साहेबाक कितें सांगलां तूं एक रिक्वेस्ट कर गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक होम मिनिस्ट्री कडेन रिक्वेस्ट कर की एक तुमी स्पेशल कॅमेरा अशे कोणशांनी बसयात जे कोण आमचे म्हापसा गोंयशी जाल्यार म्हापसा मार्केट जे म्युनिसिपल मार्केट जे आसा फाटल्यान फुडल्यान सगळे कडेन एंट्री आसा जर चोरले जर कोणी जाल्यार खंयसून खंय पळतले आमकां कळचें ना आनी रातचे हांगा रातचे थोडे न्हिदतात रातचे कोणाक थोडो पिवन न्हिदतात थोडे चोरी केल्या उपरांत तेंचे मदीं घुसतात आनी सकाळी फुडें गांधी सर्कलाक जे आज मायग्रंट जे कोण येतात थोडे भितरसून पोटाक लागून कामाक येतात थोडे ऑनेस्टलीन काम करतात तेज्या बद्दल मिक्स जातात थोडे कितें करतात कामाच्या निमतान येतात आनी सगळे भानगडी करतात आनी हे चोरी बरे घडटा म्हणून तेका लागून हांवें साहेबाक हितून कितें बरयल्लें आसा जे गांवसून जे कोण येतात डिफरंट स्टेटीसून तेंचे एक ID तयार कर ते खंयच्या गांवांसून येतात कित्याक लागून येतात ते थंय पोलीस स्टेशनार तेंच्या गांवांत कसलो रिपोर्ट आसा जाल्यार ऑटोमॅटीक तुमकां ट्रेस जातलो हे हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्लेलें आसा आमी